नमस्कार मुंगेली मोगाची गोंयकार भाव भयणां सगळीं कशीं हाय सजमतां एकदम बरी हाय मू दिसा व्हिडिओ पळयता तेका देव बरो दीस दिवं आनी रातचो व्हिडिओ पळयता तेका देव बरो रात दिवं। आनी आतां कार्नवालाचोय टायम जाला सारको बिजी आसता मातशें प्रॅक्टीसूय करप पडटाय। आनी आयज हांव येयला मोगा गोंयकार भाव भयणांदो हें सांगपाक दोन वस्तू। पयली सुवातेर म्हाका वॉट्सॅपाचेर फ्रेंडान ग्रुपां पाप साहेब मेल मू हें गायलें प्लीज शेअर मू गायलें पण हांव दोळ्यान चोयलशिवर कानान आयकलशिवर व्हिडिओ पयलशिवर होऱ्यान मेल मू हांव बिलीव कोना। पूण तेणी म्हाका गायलो मू तेंगलें बरोवन गायलो तें कितें इन गोवाचें कितें प्रुडंटाचें कितें गायलो तें हांवें पोस्ट गायलां फेसबुकाचेर। कारण हांवें घालप ना हांवें दोळ्यान कांय चोयलो ना देखून तेणें शेअर केलो तेंच हांवें थिंगा हेजेर पोस्ट गायला। मागीर 2 दिसांनी कितें आमकां खबर मेळ्ळी दुसरे दिसा पॉप साहेब मेलो ना मू थोडी कोडी एगेन्स्ट आसतले आमगे क्रिश्चियन हेजेर तेका लागून कोडी कोणें केलां आसतलें देखून बेस्ट मेला मेल मू हें कोनाकाय मनीस जितो आसतना आनी एक फावट लोना मेलो मू कितें गायल्लें म्हाका हें कर हांवें करूं ना अशें करून कोनाकाय धर्मा बदल धर्मा उडील तो बरें न्ही तें एक सांगत तुमकां मुगे गोंयकार मोगा भाव भयणांदो जायते जाण गव्हर्मेंटाक ब्लेम कोताय रॉंग कोत्या जाणां ओके मानून घेता आनी तुमगोडी म्हजे बेजारूय जातली। हांव इस्ट्रेट स्वता हातें उलयतां बीजेपी गव्हर्मेंटान जायतें बरें केलां थोडेशें तरी वांकडें केलां वायट केलां ना म्हणून पूण कितें गोंयां सुदारप कितें डेव्हलप जातो जाल्यार कितें ना कितें करूं पडटा कोणें शेत उडोवच्या पडटा तें कितें दिवपा पडटा तेश करून करचें पडटा। आतां संवसारांत जायतो लोक मुखार गेलो गाडी हाय कितल्यो येदेशे रस्त्याचे आमगे गाडी त्यो क्रॉस जायनाय क्वीट आख्खो लँड गव्हर्मेंट आलो ते व्हडले रस्ते कोता आनी आमगेले धाकले आसलेले मडगांव सा पणजे देखून जाल्यार कितें उगोल जातालो आनी एक घरां 10-12 गाडी आमी गव्हर्मेंटान कितें बरें केलें तें केन्ना तेजी सरकाराचे सीएमाचे उलयनाय। हांव अमकें बरें केलां कोणें आज बुसां सीएमाचे व्हिडिओ केला हांवें चोयलो ना बीजेपीन हें बरें केलें मू वांकडें केलें जाल्यार रोखडें बोट दाखयताय वायट केलें मू आनी आमी वायट केलें मू म्हणटाय खरें पूण आमी तेका वोट कोन्न तेका निवडायनाटाय आनी मागीर हाल तें मागीर एश केलें तेश केलें आमी तेका गाळी मारताय आमी तेका गाळी मारताय ते कितें वयर सांपळे सीएम बीजेपी मनीस आमी गोंयकारांनी वोट केलें न्हय तुमकां वोट कोत्ता तेदो खबर आसना ते चोर आनी कितें म्हणून वोट कोत्ता तुमी दूड घेताय लाखांनी ते चोत्ताय ते तुमी खाताय तुमगे थोड्यांगे घर बांदताय कोण आनी सोऱ्या पयशे म्हणटाय तेदो तुमकां कोणा बीजेपी सरकार चोर आनी अशें म्हणून आतां तुमी जांकताय ती आतां तुमी जांकताय तेंगे मनशां सांगता जे पळय कोण बीजेपी सपोर्ट कोताले ते हांवें बीजेपी केन्ना सपोर्ट केलो ना पयलीं कोतालो पूण बीजेपीन काम पळय केलां तें कुज दोळ्यान हांव आख्खें पणजे आनी खूंय भोंवलां थोडे म्हणटा इस्मार्ट सिटी पणजे आरे इस्मार्ट सिटी मागीर जातली आतां स्टार्ट कोत थिंगा काम तेंकां काम करून दियाय माती काडून गेल्यार तुमी म्हणटा इस्मार्ट सिटी आरे रात्यां भितरी इस्मार्ट सिटी जाता रस्ते बस्ते बरे जाताय तुमगे एक घर बासू काडटो जाल्यार 1 वोरोस 1.5 वोरोस वयता रात्यांतू बुन्याद बांद रात्यांतू घर उबें जायना तिगेलें जायतें काम पडटा थिंगा सरकारान बरें केलें तें कोणू सरकारा दाखयना बाबा हे रस्ते बरें केले हे ब्रीज बरें केले आमकां 1.5 वर लागतालें मडगांव सा पणजे आतां 20 मिनटां भितर पावता तें कोण उलयनाय तुमी कोरयाय मरे तेंका रिजायन दिवपा लायता तुमको जाता न्ही तुमी कोरयाय तुम पंचायतां बसोन आहाय आमगे गांवची जायन तुमको तें काम जायना तुम चोन हाताय कोण घर काड जाले थिंगाड आसले थिंग चोतले पयशे आनी घातले बीजेपी कोता पूण तुम पंचायतां रावन कितें कोताय ते केसलो तरी कितें गांवांत देखून प्रोजेक्ट येता कितें हिल काटींग जाता तेदो पंचायत पयलीं डोनेशनां थिंग आसता MLA ना कोणूय नाय तुम खंयचोदां बरें हाय बरें बीजेपी सरकार चोर तेंगेले इल्लीगल पळय कितें मेळटा तुमकां 1 लाख 2 लाख ते तुम हाय नाय फकत बीजेपी को दाखयता तुम गोंयकार पंचा मेंबर हाय ते कोण हाय नाय तुम कितू सांगता हाय कितें उलयलें म्हूण जायना खरें बीजेपीन तो बरें केलां तें बरें दाखोवपा जाय वायट केलां न्ही तें वायटूय दाखोवपा जाय आनी आख्ख्या गोंया सांगत आमगे थिंगां आख्ख्या गोंया पंच जावं सरपंच जावं आसताय जरी तर ते तूं तेंका सपोर्ट कोना MLA न्हू तेंकां तितूलो भायर उडयताय मागीर
सगळे तेजे प्रेशर घाताय तेका मागीर नाक जालो कोताय तो चोर आनी कितें हे भाशे कोताय सगळे संवसार. पूण हांव कितें म्हणटा चोन देखून हायले जाय तूं गांवच्या लोकांकूय सांबाळे, गांवच्या लोकां बुलेकूय बरो राय. नेक्स्ट इयर तुका वोटींग मेळपा कितें केलें मुजाय हांव फालतूर उलयना. आनी हांव सीएमाचें देखून उलयता केदोना जेन्ना आमगे धर्माचें येता तेदो सीएम तो इनवॉल्व जायना, सीएम तरी सपोर्ट कोना तेदो येता हांव. आनी जेन्ना रस्ते गोंयांत कितें डेव्हलप कोत्ता न्ही तेदो सीएमाची बरो उलयता, सीएम अप्रिशिएट कोता हांव. आनी जाय कोण कोण सीएम गाडी माताय आनी कितें कोताय केसलो जावं तो चोर जावं कोण, पूण फायनली तो आमगे एक गोंयचो सीएम. तेका रिस्पेक्ट मान आसा. कितें पास कोता जाल्यार त्या सीएमा बुली पयच्या जाय. तुम एमएलए उलयताय ते बरें हाय, सीएमाकूय उलोवपाक जायना. तुमकां नाका न्ही खोरें तुमच्या काळजात दूख जाता न्ही दुसरे फावट तुमी वोट कोनाकाय मरे तेका उडयाय मरे. तुम उडयाय. तुम्ही लाळ हाताय, तुम्ही लियो भोंवताय, तुम्ही सोरपिच्या भोंवताय, तेका तुम्ही आपणागे घर चलयताय तेजे कुस्तार आनी वयल्या तो बरो न्ही. तुम आतां लोकां चाळून घाताय, लोकां मांगार कोताय. वोट कोत्ता तुमकां खबर आसना कोण घरा नळ घाता आपणाक, कोण घर बांदिता, कोण तेजे कुस्तार भुरग्यांक आजार कोता, खंय भायर धाडटा आनी कितें कोता. हें तुमकां कोणा चरये पयशे तुमकां खात्यान कोणा. तुम गोंयकारूय थोडी हाय ते भेदी हाय. हांव अशें कोन्न उलयल्यार तुमकां राग हांव स्वता तें उलयता. हांवें आज पुसा कोणाकूय 100 रुपया घेवन कोणाक वोट केलो ना. 100 रुपया घेवन वोट केलो ना कोणाकूय. आतां आमगे गांवांतूय हे लायटी वायर जावं ना ते हांबली जावं ते हेजे सा तेजे लायटी वायर घायले ते सीएमान घायले. सीएमाक ऑर्डर येयली तेंकां. पूण हें काम खरें सीएमान केलां ते सीएम हांव काळजांतल्यान सल्यूट मारता. हें काँग्रेसान केलो ना. काँग्रेसा टायमार चुया एकूच रस्तो हे भाशेन आसलेलो, एकूच रस्ते एक ब्रीज आसलेलो. काँग्रेसान चोवन हायन काबार केलो मरे. ते ह्योचे दिगांबर कामत जावं मागीर ह्योच प्रताप सिंगाणी लेपे तोंडा टॉयलेट क्लिनर जावं तेणी चोवन हायन काबार करून सगळे आपणागे बँक भरलो हायन स्वीस बँक भरलें. पूण बीजेपीन केलो ना. बायणां पासून बीजेपीन बंद केलो मरे. हें कारगिलां आनी कितें रामनागरी हे सगळे काँग्रेसान हाड मरे. काँग्रेसान हाडा. तेणी तेदो पास केलो आतां बीजेपी सरकार आहा ते दोना तें पास जायनिलें. तेणी ऑलरेडी घायलोलें मागीर बीजेपी सरकारान हाडलें. काँग्रेसान कितें केलां कुयड जे भाशेन आमगेली पेट्रोल पिकोवन लोकां सारको सपोर्ट कोताय न्हू ते भाशेन गोंया मायनींग चलो तेदोना गोंयकारांच ग्रेस्त आसताले. कोणा लंडन अमेरिका वयच्या नाका आसलोले. मायनिंगेचे सगळें तेणी आपणागे पोट भरलें मरे. तुमकां कोणा मेळना. मायनिंगेचे करोडान मिलियनान पयस जावन हायले मरे. तरी पूण तेंका ते पोस नाय तो हजाम जायना. आनी तुम म्हणटाय हजरा नोट मेळ्ळे जाल्यार हांव वोट कोरया. पूण 5 वर्स देखून ते हजराची करोडान पयस जोडटाय. हें कोणा खबर आहा. कापोस जाल्यार मुज फेस टू फेस उलय. जें पळ बीजेपी सरकारान आनी सीएमान पळ केलां न्ही तेका हांव काळजांतल्यान आमगेलो बीजेपी सरकाराक सल्यूट मारता. भले मुजे तुमी बेजार जाय रागार जाय सोत उलयता हांव. बीजेपीन केलां तें लायफ टायमाक कोणाचें करूं जायना. हांव जाणा धर्माचें मातशें तो एगेन्स्ट येता, धर्माचें मातशें आड येता. पूण क्रिस्तांगेले धर्माचें ना. हिंदू भाव भयणांगेले धर्माचें येता जावं मुस्लीम भाव भयणांगेले. आतां तेशी वास्को तेशी वो बिचोली तेशी खंयच्या कितें एक तेंगेलो ती पुजा करपाचो पिंपोळ आहा देव तेंगेलो तेजे कितेंकले बायलेन कितें उलयलां रियली तुमकां सांगता. पूण आतां हांव हिंदुवांगे देखून तो बीजेपी हें कोता म्हळ्यार चोय तूं जाल्यार क्रिस्तांवाचेर येयना तो. आतां तुमकां कोण सपोर्ट केला हिंदुवांगे तेंगे कितें वोड कितें कातोल खंय थिंग क्रिस्तांवान कोण सपोर्ट केला तुमी म्हाका सांगाय. मागीर तुमच्यान केश म्हणून आतां बीजेपी क्रिस्तांवांगे दुस्मान म्हणून तो हिंदू जायन खुद हिंदुवां पासून हें कोता. मागीर हे भाशेन तें हांव कोणाकूय हें कोना. बरी भाशेन राय. हें भाटां बेसां घेन तुमी मन फोंडां घेवन अशें न्हय. तुजें केदो मरोन येता तुका सांगूं जायना. चलोन वयता आसतना गाडी मारून मरों शेकोता. कितें जायन मरों शेकोता. मनीस संवसारांत 2 दिसांचो बरें करयाय आनी बरें मरोन घेयाय. हें फोकाण जिवीत म्हणल्यार फोकाण लायफ टायम म्हणटाय तें तो मोत्री तिगेले सासना जिवीत म्हणटाय तें. 4 मेत्रांचो लुगार घेवन वयतले तुमी 4 मेत्रांचो. म्हाका दोग जाण म्हणूं लागोले बाबा तूं मायच फोंडाको गेला शिमतरी वचोन येयला. हांवें म्हण तूं म्हाका सांगो कोण मायच बोली गेला फोंडां गेला कितें केलें तूं म्हाका सांगो कोण रे विचारलें. फोंडाको वसो वो वचनाका तें म्हगेलें. म्हाका फोंडा वचपाक गरज ना. शिमतरी घरा कडेन रावन मागल्यार मेळटा. कित्याक म्हगे माय शिमतरी जीव ना तेचो. शिमतरी फकत तेगे बॉडी आहा आनी ते बॉडी बोली वचोन
कितें उलयलें जाल्यार ते आयको येवपाना, ते कांय घडपाना. ती फकत थिंगा मातयेर लावपाची आमगे कूड. जीव गेला हॉस्पिटलां, कोण रस्त्यार मरताय ते जीव गेला थिंग रस्त्यार, तेंगे कूड फकत आमी मातयेर लावपाची. घराको एक फोटो देखून दोन थिंगसां ह्या संवसारान कितें वायट केलें जाल्यार रोसनार बापा कडेन मागपाचें. ह्या संवसारान तें कितें वायट केलो जाल्यार ते सर्गी राज फावो कर. तुका जाय जाल्यार, तुजी खुशी जाल्या ना आमच्यान म्हणून ना सायबा हाती स्वर्गार यो ना आयज सा तुका मागणी करपा बंद करूं जायना. कारण आमकां आमगे मायक बायक त्याच रोसनार बापान रोचल्याय. देवा मानो जाय तेगे कर्तुबां. तेसो हाल हांव मेल जाल्यार तुयें आनी हांवें तूं हांव सोयतान देंवचार व्हडले हे संवसारान पाक करून जियेलोले. आत्तां देवाको मागो हाय बरें तूं येतींग वचोन कोणाय बायले रेप करपा हाय, कोणाय वायट नदर धरपा हाय, कोणा चोरी करपा हाय, कोणा मर्डर करपा हाय. आनी पोतपोतून सायबा सॉरी म्हजी चूक जाली, येतींग वचोन हांकां कितें केलें. अशें करून आमी सैतानाचें देंवचारा एक एक मनीस जिवीत सारता जाल्यार आमच्या असो देंवचार मनशां गेलें देव आमगे आयकोन तांकां सर्गी राज फावतलो ना. देवाक सगळें बरयलो आसता. कोण ह्या संवसारान कितें बरें केलां कितें वायट केलां तें देव डिसिजन घेता. अडग आसता रे जाय जाय म्हणटाय शिंपरी वच मीस दी हें दी तें सगळें फोकाण. थिंग बेंजार केलें आनी कितें केलें थिंग जीव आसता ती कूड धूल आनी माती. जरी तर थिंगा जीव आसत जाल्यार 3 वर्सां तिगे फोंड उस्पिलो, थोड्यांगे फोंड उस्पिलो ना 3 वर्स पासून. 10 वर्सां 20 वर्स पासून गेलो थिंग फोंड आहाय. ती बॉडी काळी पुरां तो दुसऱ्यागे फोंड जाल्यार ती बॉडी 3 वर्स जाल पुरां तिगली बॉडी ती थिंग कित्याक वचनाय तूं वचोन मागनाय कित्याक कित्याक मागनाय रे. संवसारान आसतना एक मनीस पिसो मेंटल जालो घरां तोड फोड कोता मारूं वयता कोण आनी हूंय येता कंट्रोल ती जायना जायन मेंटल हॉस्पिटलांक घाताय वानी हूंय घाताय जाल्यार तेदो तुम त्याचे मनशाक कितले त्रास बस केले. आपणा रगता पूत आपणागे भाव मू तुम घरा कडेन तेजी पुजा कित्याक कोन्ना. आपणा माल देखून जाल्या पुजा कित्याक कोन्नाय. हे हांव तुमकां कित्याक सांगोता म्हाका गोंयकार भाव भयणांदो हे कामा लागोन. मनीस म्हणलो फोकाण एक आनी आतां हांवें दुसऱ्यांगे आयकोन कितें कोन्न इग्नो हें कोन्न कितें आयकोन हें कोन्न हांव सारको दोळ्यान पळयता फोकस घेता. आतां हांव हिंग आसपाना वचपा हांव खंय तरी लास्ट आमगे गांवची लोकां आमगे गांवां पळय रावताय आनी पंच सरपंच पुलीस कोणूय जावं गव्हर्मेंट सर्वंट खंयच्या टायमार ह्या रस्त्यान वयताय हो कोणागेरी वयताय त्या दोणां गव्हर्मेंट देखून जावं पंच जावं सरपंच देखून तेंचे जरी तर हो रूख पळो ह्या व्हडलो रूख पळो आनी मेलो आनी हांव खंयचे कंट्री हा आनी तेदो चोयलें प्रोटेस्ट केलो सरकारा ब्लेम केलो वो पुलिसां ब्लेम केलो पंचायता ब्लेम केलो तांकां कोणाकू कांयच म्हणपाना. तुमची गांवची लोकां दुयतो गांवची लोकां वालोर मू जो मनीस मेला तो गेलो आनी मेल तो एकदम बरो गेलो. हें हांव कोतां कारण आयज म्हजे सापोर्टाय गांवचो लोक ना कित्याक ह्या गांवच्या लोकांन ऑब्जेक्शन तोड जाय तूं हो रूख मान उडोवपाचें. म्हाका कसली आडखळ जायना ह्या रस्त्यान आमी येयनाय आमगे गांवच्या लोकां पासत वावुरता आनी हालीं मेल पुरां तुम जाणाय तो मोडपाचो केदो पडटलो केदो कोणाच्या वयल्यान पडटलो तो सांगोन पडची ना. बाबा हांव पडटा थिंगा राव आं पयलीं पडटरी मागीर तूं यो म्हणची ना. ऑन द स्पॉट त्या टायमिंगाचेर तूं क्रॉस जाता आसतना तुगे गाडयेचेर पडोंक शकता की फामिलीचेर शकता वो कोणाचेर पडोंक शकता. हो निमाण व्हिडियो मिगेला आनी हेजे मुखार आनी उलयना. चोय आनी एक पाट दाखयता तुमकां आनी एक पावटी सारको सारको आनी एक पाट निमाण दाखयता. प्रोटेस्ट कोन्ना काय प्रोटेस्ट कोण कोता आनी ताका दिता शेक सारको. वचय केदळ रुकता जांभूळ ती येदळ पेज हा आनी आमगे तेशपणा थंयस रस्त्यार पडटा. चोय हें पंचायतान दाखयलें सगळ्यांक दाखयलें एक्शन घेयनाय. मागीर देवान उडयलें तेगे मरण निर्मिलो आसलोलें म्हणा काय देवाचें काय ना काय खबर त्यो देवाची घालपाची. येसां तेशी कॉली रावपाक जालो हा कितें हा
कॉली रावता दिसता दिसी हे कितें एक कितें हा एक कितें हा थंय पळत जायत ह्या रस्त्याची सारको पडटा हिंग गाडी क्रॉस जाता आसतना चल तुमी न्हू वयल्यान कोणाचें पण जीव वयतलो आनी त्या दिसा युट्यूबार मिडिया येवं ना कोणूय येवं आनी नाक जालो मिडियान पासून कितें फालतूर उलयलें न्हू मिडिया देखून दितो कारण आतां मिडिया ना हिंगा मोत त्या दोना व्ह्यूज TRP वाडोवपा धांवन येतलोले मिडिया इतू व्हिडिओ हांवें काडले एक देखून मिडिया ना पोट्री मिडिया धांवन येतले गव्हर्मेंटा ब्लेम करपा पंचायतां ब्लेम करपा पुलिसां ब्लेम करपा BJP सरकारा गाडी मारपा येतले तुमी पूण हें जेन्ना वायरल जाता न्ही कोणाचें पण फॅमिली मोता कोण मोता न्ही तेदो येयलें न्हू तेदो तुमकां हांव धाडायतलो इतल्यान मोगा गोंयकार बाब भयणा म्हगेलो व्हिडिओ काबार करता थँक्यू व्हेरी मच तुमकां आनी काळजांतल्यान चड देव बरें करूं आनी पिटेर दे मायणा हेगे खेळां हांव आहा चांदोर गिड्डोली म्हाका जाणा जायत कोणी खेळ आहाय 1 तारखेर सावन भायर सोताय आमी आनी म्हाका पब्लीक डिमांड हांव वचपा नासलोलो लोकां न्हू आड्या वयलीं बी सगलीं बाबा प्लीज तूं एक्टींग बरें कोता हिंगा कुयट चयलो आपणें आनी तुका जाय तें युट्यूबार फेसबुकार नांव आहा एकी पाटी खेळां वच रे म्हूण तेणें म्हाका फोर्स केला गांवच्या लोकां पासत हांवें पावलो माला फुडें गेलां तेका लागून हांव खेळां गेलो आहा तुमकां लायव्ह चोवपाक डायरेक्ट फेस टू फेस चोवपाक तुमकां कोण गांवां आहाय तेणी येचें आनी कोण पयस जाय येवपा आहाय तुमी येन चोयाय काळजां देव बरें करूं कित्याक हे पाटी मेळटा मागीर आनी तुमकां हांकां मेळपा ना आनी मागीर म्हणटा युट्यूबार फेसबुकार चयतली तुमी थँक्यू व्हेरी मच देव बरें करूं